उपस्थित आमचे वास्कोचे आमदार दाजी साळकर, मुरगांवचे आमदार शंकर बामणकर, हांव तुमचे सगळ्यांचे पत्रकार भावांचे ह्या पत्रकार परिशदेक हार्दिक स्वागत करता। आजची पत्रकार परिषद दोन फेजींनी जातली। पहिली आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांची जाहीर सभा दक्षिण गोवा सांकवाळ हांगासर मुरगांव तालुक्यात सांकवाळ अपोजिट बिर्ला टेम्पल 27 तारखेर शेनवारा दीस सांची 5 वरांचेर आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे ह्या सभेक येवपाचे आसात आणि सभेक संबोधितूय करतले। आणि ताका लागून हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सगळे वेलविशर आसत, मतदार आसत, ह्या सगळ्यांक विनंती करता की तांच्यांनी मोठ्या संख्येन पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां आयकपाक लागून सांकवाळ हांगासर अपोजिट बिर्ला टेम्पल ह्या सभेक उपस्थित रावचे। सभेची तयारी म्हणून आमचे पूर्णपणे आमचे तीनूय आमदार, दाबोलीचे आमदार आणि मंत्री मोविनबाब कुदिनो आसत, वास्कोचे आमदार राजीबाब साळकर आसत, आमचे मुरगांवचे आमदार शंकरबाब बामणकर, आमचे अपक्ष आमदार आमकां सपोर्ट करपी अँथनीबाब वाज आणि सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते पूर्णपणे सभा यशस्वी करपाक लागून ते प्रयत्न करत आसात। दक्षिण गोंयचे सगळ्या मतदारसंघातले सगळे वेलविशर लोक हे स्वतः त्या सभेक येवपाचे आसात आणि आमी टार्गेट केल्लें आसा 50,000 पेक्षा जास्त लोक ह्या सभेक येतले आणि आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां आयकपाक लागून ते येवपाचे आसात। आणि म्हणून सगळ्यांक हांव विनंती करता की सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन त्या सभेक उपस्थित रावचे। भारतीय जनता पार्टीचो प्रचार एक बऱ्या तरेन फुडें वचत आसा। वेगवेगळे आमदार आपापल्या भागा भितर पूर्णपणे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग आसत, बारीक बारीक सांजच्यो कॉर्नर मिटींग आसत आणि कार्यकर्ते बुथाचे वेगवेगळे बैठका अशा पद्दतीन वेगवेगळ्या हातूंतल्यान तांचें काम संबंद दोन्ही उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोवा बऱ्या तरेन काम चालू आसा आणि बरो प्रतिसाद सगळ्या गोंयच्या जनतेचो मेळत आसा। उत्तरेक श्रीपाद भोग नायक आणि दक्षिणेक पल्लवी श्रीनिवास धेंपो हे दोन्ही उमेदवार आपलो वेगळो प्रवास त्या मतदारसंघा भितर ते करत आसात आणि सगळे स्थानिक आमदार आपलो वेगळो प्रवास अशा पद्दतीन प्रचाराचो टप्पो फुडें फुडें वचत आसा। आमचे हे सगळे करता आसतना विविध समाजातले लोक भारतीय जनता पार्टीक आपलें समर्थन डिक्लेअर करत आसात। 2 दीस पयलीं प्रदेश कार्यालयात इंटरनॅशनल वैश्य फेडरेशन त्यांचे गोंयचे इन्चार्ज बालकृष्ण शिरसाट आणि त्यांची संपूर्ण टीम हे प्रदेश कार्यालयात येऊन त्यांनी आमकां लेटर सपोर्टाचे लेटर दिले आणि त्यांचे ऑल इंडिया लेवल इंटरनॅशनल वैश्य फेडरेशनात भारतीय जनता पार्टीक समर्थन दिल्लें आसा, सपोर्ट केल्लो आसा। गोंया भितर सुद्दां तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा। आतां आमचे हांगासर रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया गोवाचे आठवले ग्रुपाचे गोंयचे त्यांचे अध्यक्ष आमचे बालासाहेब बनसोडे हे हांगा उपस्थित आसात आणि त्यामुळे ते आज आपल्या पार्टीचे समर्थन आमकां दिवपाचे आसा। ऑल इंडिया तेंच्यांनी समर्थन दिल्लें आसा। हांव तांकां विनंती करता की तुमच्या समक्ष तेंच्यांनी आपल्या पार्टीचें समर्थन लेटर आमकां दिवचें। आज दुसरो जो विषय आसा तो विषय सुरू करच्या पयलीं हांव एक व्हिडिओ तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक दिता आनी त्या नंतर मागीर त्या संदर्भात हांव तुमचे कडेन उलयतां।
कित्याक तेन्ना पळय एमएलए हाडले ऑपोजिशनाक खंय ना खंय आमकां दिश्टी पडले तो पयशांचो खुट्ट पळोवन बंद जाला म्हणून गोंयचो आवाज बंद जाला आनी आमी एक संघटन म्हणून हाडलें गोंयचो आवाज आनी तेन्ना ऑन 10th March 2019 10th March 2019 जस्ट लास्ट लोकसभा इलेक्शना पयलीं आमचो किरीट चोडणकर तेन्ना प्रेसिडेंट नवो प्रेसिडेंट जालो काँग्रेसाचो ताणें आमकां इन्विटेशन धाडलें मातसो आमचो राहुल गांधी येता ही वॉज तेन्ना प्रेसिडेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी सिद्धार्थ क्रमांक आयिल्लो आनी आमकां म्हणपाक लागलो मातशें तुमी येवन ताचे डिस्कशन करा आमी 12 प्रश्न मांडले आनी त्या 12 इश्यूजान एक इश्यू मांडलो we demanded dual citizenship for the citizens of Goa आणि तेन्ना ताणें विचारलें is it constitutional? आमी म्हणलें no. तो म्हणपाक लागलो no discussion. I said sorry. I said sir, please listen. Constitution was implemented on 26 January 1950. We were not part of India. आणि जेन्ना 1961 आमी लिबरेट जाले ते कॉन्स्टिट्यूशन पळय तुमी पास केले जाका आमकां तुमी इन्क्लूड करना ते हाडून आमचे तोकलेर मारले and now तुम्ही आमकां सांगता इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल तुझ्या म्हणे ग्रँडफादर हू द फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर आझाद मैदानार स्पीच दिल्ली ते द पीपल ऑफ गोवा विल डिसाइड द डेस्टिनी आमची हुई डेस्टिनी आनी कोणें डिसाइड केली कोणें ताणें आपणाचो ओएसटी हाडलो ताका विचारलें he is got a point म्हणपाक लागलो when the constitution was made and implemented Goa was not part of India आमकां कांय प्रोविजन करूंक ना काश्मीराक आर्टिकल 370 केले जे आतां कळना पयले तांकां आर्टिकल 370 केले म्हणल्यार गोंयकारांक कांयच करूंक ना सो आमकां एक प्रोविजन जाय कित्याक ते सांगता म्हणे आमचे गोंयचे खूब जॉब ना म्हणून एम्प्लॉयमेंट ना म्हणून ते पुर्तुगेजांनी पळय सिटीजनशीप ऑफर केल्या ती एक्सेप्ट करतात आनी भायर वयतात नी तांकां मोग हा पुर्तुगालाचो युरोपाचो म्हणून कित्याक दे आर लुकिंग फॉर ऑपॉर्च्युनिटी भायर वयतले पोस्ट काडटले जोडटले आनी आपणाच्या भुरग्यांकूय फॅमिली कडेन काडटले ऑल्सो ते म्हणे दे आर सेंडिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट एलिमेंट दॅट इज फॉरेन एक्सचेंज म्हणे घालतात अराउंड 36 years ही गॉट अ पॉइंट म्हणपाक लागलो आनी इतले ते करतात आनी आमी तांकां भायले म्हणटात ते म्हणे गोंयचे खूब आनी ते म्हणे बिकॉज ऑफ दीस बिकॉज दे हॅव बिकम नॉन सिटीजन्स ऑफ इंडिया ते म्हणे आमचे आपणाच्यो जमनी घरां बिरां एन्सेस्ट्रल हाऊसेस दी करून आपणे वयता दे नो चॉयस बट तांकां तर हो आशिल्लो कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांवें मुद्दम व्हिडिओ कित्याक दाखयलो तो क्लॅरिफिकेशन दिता की आपल्या कडेन डिस्कशनाक घेवचें आपण म्हणूना म्हणून आनी त्यामुळे आतां तेंच्यांनी जे उलयल्लें आसा तें म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक कोंकणी बरी समजता आनी त्यामुळे तो जे उलयला कॉन्स्टिट्युशनाच्या संदर्भात बाबासाहेब आंबेडकराचो हो अपमान आसा ह्या देशाचे पयले पंतप्रधान आमचे पंडित जवाहरलाल नेहरू हांचोय अपमान आसा आनी कॅप्टन विरियाटो हे काँग्रेसचे उमेदवार आसात आनी ताका लागून हांव राहुल गांधीक विचारपाक सोदतां की विरियाटोचो जे तेंच्यांनी कॉन्स्टिट्युशनाच्या संदर्भात तांचे कडेन उलयल्लें म्हणटा म्हणजे तेंची ताका मान्यता आसली काय कितें जी काँग्रेस पार्टी आपल्या मॅनिफेस्टोन म्हणटा की डेमोक्रेसीच्या कॉन्स्टिट्युशन सेव कॉन्स्टिट्युशन हें आसा तेंच्या मॅनिफेस्टोन म्हणजे तेंचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे आसात ते सांगतात की हे कॉन्स्टिट्युशन आमी मानपाक जाय म्हणून आनी तेंच्याच पार्टीचो जेंकां तेणी जे फॉर्म दिल्ले आसा काँग्रेस पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणून तो ह्या कॉन्स्टिट्युशनाचो अनादर करता ही लोकशाही आसा ह्या गोंया भितर जे स्वतंत्र सैनिकान आपल्या प्राणाची आहुती दिली हे गोंय स्वतंत्र जावपाक जाय म्हणून आनी हे गोंय स्वतंत्र जालें आनी जाल्या नंतर आमी पार्ट ऑफ इंडिया आनी त्यामुळे इंडियेचे जे कॉन्स्टिट्युशन आसा ते आमी सगळे एडॉप्ट केल्लें आसा आनी त्यामुळे बाबासाहेब आंबेडकरान जे बरयलें त्या हातूंतल्यान हाका कितें ताका बरोबर न्हू अशें सांगपाचें आसा काय कितें
हो कॅप्टन विरियाटो आसा तेजो हो न्ही, हाच्या पयलीं अशे बरेचशे इन्सिडंट आसात. तेणेन 15 ऑगस्टाक सॅन जॅसिंडो आयलंड आसा वास्को हांगासर मुरगांव तालुक्यांतलें, थंय भारत देशाचो तिरंगो लावपाक सुद्दां ऑब्जेक्ट करणारो होच मनीस. म्हणजे एक वाटेच्यान म्हणटा की तेणेन नेवीन कॅप्टन म्हणून सांगता तो. आता हो खरोखरच जर कॅप्टन आशिल्लो जाल्यार ह्या देशाच्या संदर्भात ताका स्वताक थोडो तरी आदर आसपाक जाय. शिवाजी महाराजांच्या संदर्भात ज्या वेळाचेर अपशब्द उलयले एक फादर, त्या वेळाचेर तो जस्टिफाय करतालो की ते बरोबर म्हणून. आनी त्यामुळे गोंया भितर कॉम्युनल हार्मनी दोन हाच्या भितर झगडी पेटोवपाचें काम जर कोण करता आसत जाल्यार विरियाटो. आनी ताका लागून आमी काल डिमांड केला जाल्यार म्हाका पूर्ण विश्वास आसा चीफ इलेक्शन कमिशनर ऑफ इंडिया जेणेन हे फॉर्म भरता आसतना तेणेन शपथ घेवची पडटा की आपण ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन जें आसा तेचो आदर करतलो, तेचो सन्मान करतलो. आनी तोच कॅप्टन विरियाटो निवडणुकीच्या प्रचारान ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन आमच्या तकलेर लागलें अशें म्हणटा तेचो निशेध करता आनी सांगपाक सोदता सगळ्या काँग्रेस पार्टीच्या लिडरांक तेजेर उलोवचें ह्या विशयाचेर. तांकां जर कोंकणी जर समजना आसत तेतुली तांकां पयले जाहीर सांगता कोणाक तरी आव्हान दिता आपल्या कडेन डिस्कशनाची गरज तरी कितें आसा. जें तेणें जें उलयल्लें आसा तें तेचेर पूर्णपणे तेच्या तोंडांतल्यान तेजे शब्द आसात. आनी त्यामुळे कॅप्टन विरियाटो आसा हो डबल स्टँडर्ड मनीस. आनी म्हणून म्हाका एक दिसा की असेंब्लीच्या निवडणुकीच्या वेळाचेर आमचे त्या दाबोली मतदारसंघाचे आमचे कॅन्डिडेट मविनबाब गुदिनो हे आमकां तेन्नाय म्हणटाले, पण आज तेजें खरें कितें तें दिसून आयिल्लें आसा. आनी त्यामुळे हांव ह्या कॅप्टन विरियाटोक सांगपाक सोदतां तुवें ह्या डेमोक्रेसीचेर विश्वास दवरून तुवें फॉर्म भरिल्लें आसा. आनी त्यामुळे ज्या वेळाचेर कॉन्स्टिट्यूशनाचेर तुवें डेमोक्रेसीच्या हातूंत तूं ज्या वेळाचेर फॉर्म भरता त्या वेळाचेर अशें डबल स्टँडर्डगिरी करूं नाका. आनी त्यामुळे एखाद्या हातूंतल्यान गोंयकारांक सगळ्यांनी खबर आसा की हे विरियाटो कॅप्टन विरियाटो यांची एकूण ज्या पद्दतीन ते उलयले त्या संदर्भात सबंद गोंयभरले लोक निशेध करतात. आनी ज्या वेळाचेर तेची कॉलोनियल मेंटॅलिटी जी आसा तातूंतल्यान तेणी भायर येवना. कारण हांव बेजिकली त्या दीस ज्या वेळाचेर हांवें काँग्रेसच्या मॅनिफेस्टोच्या हाचेर उलयतालो कांय जाणांनी म्हजेर आरोप केलो काँग्रेसच्या हाच्यानी की हांव अगेन्स्ट NGOच्या वगैरे. पण एखादो ज्या वेळाचेर राजकीय पार्टीची निवडणूक लढयता त्या वेळाचेर ती मेंटॅलिटी धरून हें जावचें ना. एक्टिविस्ट असले सुद्दां जाल्यार ते डेमोक्रेसी मांडणारे आसूं जाय. ज्या तरेन हो विरियाटो हाचो स्वताचेरूय विश्वास ना आनी ह्या देशाच्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर जर विश्वास नासत जाल्यार तो निवडणूक लडोवपाच्या लायकीचो ना अशें हांव सांगपाक सोदतां. आनी म्हणून हांव काँग्रेस पार्टीच्या सगळ्या पदाधिकारी आसत किंवा तेंचे लिडर राहुल गांधी हांकां विचारपाक सोदतां की ताणें जें उलयल्लें तुमी मानतात काय म्हूण. ज्या वेळाचेर देश आमचो गोंय लिबरेट जालें त्या वेळाचेर ह्या देशाचे पंतप्रधान हे काँग्रेस पार्टीचे आसले आनी आज तेंच्याच पार्टीचो एक उमेदवार ह्या डेमोक्रेसीच्या संदर्भात अपशब्द उलयता. आनी त्या वेळाचेर राहुल गांधींनी हाचेर विचार करपाची गरज आसा, हाचेर उत्तर दिवपाची गरज आसा. आनी म्हणून हांव ताचो परत एकदां निशेध करतां. आनी हांव चीफ इलेक्शन कमिशनराक आमी जी कंप्लेंट दिल्ली आसा तेचेर डेफिनेटली कारवाई करतले अशी अपेक्षा करता. तुमकां कितें उलोवपाक सांगपाक जाय? काल पीएमान सुद्धा ह्या गजालीचो उल्लेख केलो आपल्या भाशणात. तेन्ना मागीर वेरेटोचो एक कमेंट आयलो की पीएमान आपल्या कडेन डिबेट करची बी म्हणून. कॅप्टन विरियाटो कडेन डिबेट करपाक पंतप्रधान म्हज्या पार्टीचो सादो कार्यकर्तोय करपाक शकता, पण ज्या मनशाची लायकी ना डिबेट करपाची तेणे कितें म्हूण डिबेट करप? तो कितें उलयला तें तुमकां व्हिडिओचेर आतां दाखयल्लें आसा आनी तुमकां सगळ्यांक कोंकणी समजता. ताका जर कोंकणी समजना आसत जाल्यार तेणी कोंकणी जाका समजता तेजे कडेन तो आयकून घेवचो, तो कितें उलयला तेजे कडेन समजून घेवचो. आनी त्या वेळार पंतप्रधान डिबेट करपाक ती लायकी कॅप्टन विरियाटोन आपली दवरूं ना. आनी त्या वेळार ती म्हज्या पार्टीचो सादो कार्यकर्तो सुद्दां तेजे कडेन डिबेट करपाक शकता. तो कोणाक पयलें म्हणलो सीएम तेजे पयलीं पीएमाचे हे वचे पयलू सीएमान डेट टायम आनी वेन्यू ठरवचो आपूण ओपन डिबेटीक चॅलेंज करता म्हणला.
तुम्ही हो व्हिडिओ डॉक्टरीन केला, आपलो फुल व्हिडिओ इज इन पब्लीक डोमेन म्हणला. आयक माझं क्वेश्चन कापला, पब्लीक डोमेन म्हणून सांगला. आणि तुम्ही ठरयता त्या वेळेक आपूण तयार आसा म्हणून डिबेट करपाक आपणा कडेन. तुवें म्हणला तो तेणें तो फोट उलयलो म्हणून आपणें म्हणून अशें म्हणून म्हणून तेणें खंयच म्हणूं ना. आता त्याने जे कितें म्हटलां तो तुम्ही व्हिडिओचेर पळयलें. तुमचें म्हणणें कितें आहा त्या व्हिडिओचेर? त्याने म्हटलां तें बरोबर की चूक तुमी सांगात. तो जे कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आमच्या तकलेर लादलें म्हणटा तो, हें म्हणलो बरोबर. जो निवडणुकीक फॉर्म भरता आसतना त्या संदर्भातली शपथ घेवची पडटा नॉमिनेशन दितकच, की आपण इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जें आसा तेचेर पूर्ण विश्वास आसा म्हजो. ज्या मनशाचो तेचेर जर विश्वास ना जाल्यार तो निवडणुकीक फॉर्म भरपाचेर लायकीचो आसा काय कितें हो पयलो प्रश्न म्हजो. कारण तुम्ही मॅनिफेस्टो जाहीर करता अशी पयली एक डेट जाहीर आयज तेजी 29 तारखेर. 29. कारण पंतप्रधानाची सभा आसा, सगळें जातकच मागीर सभा. बरें, दुसरी गोष्ट अमित शहाची सभा नाल्यापर्यंतची अमित शहा सभा ती जातली. ती डेट आमी पयली ही सभा जातकच ती डेट डिक्लेअर करता. तुम्ही जे डिस्क्वॉलिफिकेशनाक घातला न्ही तेंचे ऑपोजिशन म्हणटा तुमी भिल्या म्हणून घालता म्हणटा. तेका आमकां भिवपाची गरज ना, आमी भिनात. तेका भारतीय जनता पार्टी जितली आमी 50,000 प्लस जे म्हणटा पळय, आज जर परिस्थिती पळयली तेच्या पेक्षा जास्त मतांनी दक्षिण गोंयांतूय आमी जिखून येतले. तेका आमकां भिवपाची कांय गरज ना. तेणें कशें आसा की मनीस फ्रस्ट्रेट जाता आनी त्यामुळे तेणें फ्रस्ट्रेशनान कदाचित उलयलो आसतलो. पण ज्या वेळार आमी पास्ट रिकॉर्ड जर पळयलो जाल्यार त्या मनशाची आदतूच आसा ही अशेंच करपाची. म्हणजे जेणे नेमीन आपण काम केलें म्हणटा आनी तो जर ह्या भारत देशाच्या तिरंगाचो अपमान करपाक शकता जाल्यार मागीर तेजेर विश्वास तुवें कितें दवरप? अरे एखादो झेंडो भारतीय जनता पार्टीचो फ्लॅग वचून लायता म्हणून सांगूं नाशिल्लो. भारत देशाचो तिरंगा जर एखाद्या आयलंडाचेर लायता अशें ठरलें थंय विरोध करणारो होच मनीस न्ही. आनी त्यामुळे तो कितलो विश्वास आसा तो पळयता. आनी तेणे तुमी जे आतां उलयताले की तो आमी ट्विस्ट केला जाल्यार तुमकां म्हणून हांवें पयलीं व्हिडिओ दाखयता हांव उलयता. कारण त्या व्हिडिओन समजा जर तुमकां कितें अनुभव आसा जाल्यार अजुनूय सांगात, मागीर हांव ताचे कडेन पळयता डिस्कशन कोणाक धाडूंक जाय जाल्यार. तुमकां तरी विश्वास आसा न्ही जें कितें उलयलां तें चूक म्हणून? म्हजो सादो प्रश्न आसा की एखादें ह्या आमी ज्या वेळाचेर गोंय स्वतंत्र लिबरेट जातकच इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इंडियाचो आमी भाग जाले, सो आमी तें एक्सेप्ट केलें. सो तातूंत अशें डबल स्टँडर्ड कितें हें उलोवप हें चुकीचें न्ही. कॉन्स्टिट्यूशनाचें सांगतात न्ही. काल दिगंबर कामतीन प्रेस घेतलेलो उपरांत रोखडेच सगळ्याक व्हिडिओ व्हायरल जाले. काँग्रेसीचे जे 11 आमदार जेणी कॉन्स्टिट्यूशनाचेर हात दवरून शपथ घेतलेलो, एक तुजे सायडीकय बसलेलो आसा आतां, ते कॉन्स्टिट्यूशनाचेर हात दवरून तू ट्विस्ट करपाक लागलो. एखादें आयकून घे, कॉन्स्टिट्यूशन तेणें जे शब्द उलयले ते बरोबर की चूक ते पयलीं सांग म्हाका. एखादो तेणें कॉन्स्टिट्यूशनाचेर हात घेवन शपथ घेवप म्हणजे तेणें अनादर केलो, इट इज रॉंग. एखाद्या भारत देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन हे ज्या वेळाचेर म्हज्या तकलेर लागलें म्हणटा हो शब्द बरोबर? पयलें म्हाका उत्तर ते दी. तेजें उत्तर म्हाका मागीर तूं कशें तूं तेजें समर्थन करता म्हाका समर्थन करता. तेजें समर्थन करता हांव तुजे बरोबर डिस्कशनाक रेडी आसा. मागीर तूं डबल हें करनाका. पयलो विशय म्हाका सांग, जे तेंच्यांनी शपथ देवा समोर शपथ घेतली तो वेगळो विशय. आज विशय कितें आसा तो कितें सांगता की ह्या देशा भितर ज्या वेळाचेर भारत आमचो गोंय स्वतंत्र लिबरेट जालें अशा वेळाचेर आमचेर तें भारत देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन लादलें. हें बरोबर? मागीर तेजेर उलय. एखाद्या हातूंतल्यान जेन्ना तूं शपथ घेता म्हणटा पळय ती वेगळी गोश्ट. हांगा हे दोनूय हें करनाका. त्या सेंट जॅसिंथो आयलंडाचेर फ्लॅग लावपाक तेणी आडायले, हेका तूं सपोर्ट करता? मागीर तेजेर उलय. एखाद्यान त्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर हात दवरून शपथ घेतली आमी. काँग्रेस इज अ पॉलिटिकल पार्टी, राजकीय पार्टी भितर वेगळें आनी हे राजकीय पार्टी जे तो उलयला तेचो अनादर करता तो कॉन्स्टिट्यूशनाचो. ही काँग्रेस पार्टी हांगासर म्हणटा की सेव डेमोक्रेसी हे कॉन्स्टिट्यूशन. हांगा जसो काँग्रेस पार्टीचो लिडर कितें म्हणटा तो पळय, तो कितें म्हणटा पळय, वी रिट्रेट दॅट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया शॅल रिमेन अवर सोल गायड अँड कॉम्पेनियन इन अवर नेव्हर एंडिंग जर्नी. सेव कॉन्स्टिट्यूशन. आनी तो कॉन्स्टिट्यूशन तकलेर मारता म्हणजे कोण? म्हणजे ह्या गोंयांत लेबरेट करपाक लागून ज्यांच्यांनी आपली जिवाची आहुती दिली ती फुकट गेली, तेंचे संसार उद्ध्वस्त जाले. आमी एक्सेप्ट केले. तेका जर मान्य नासलें तेणें वचूं जाय आसलो पोर्तुगालाक. तूं कितें उलयता हेचेर? आनी कितें विचारलें उलय. हेचेर हांव तुका डिस्कशन जाय जाय तितलो डिस्कशन कर, तुजे कडेन रेडी आसा. तेचे कडेन ना. हें जर तो म्हणटा तें तुमी हय म्हणटा आसत जाल्यार हांव तेचे कडेन रेडी आसा उलोवपाक. तुमी सांगात म्हाका, हांव तुमचे कडेन म्हणून हांवें तुमकां पयलीं दाखयलो.
तुम्ही ऐकात त्याने जे कितें म्हणिल्लें आहा तें बरोबर म्हणटा तुमी जाल्यार तुमची मान्यता आसा ठीक आसा मागीर पळयता हांव तो खंय आसा तो हांव बसता तेजे कडेन उलोवपाक आनी ताका भिलो म्हणपाचें केन्ना ताका तेजी जागा कळटली थोडे दीस राव इलेक्शन जावनी 5 तारीख तेज्या पयलीं डिस्क्वॉलिफाय जालो बरी जावनी न जालो सुद्दां जाल्यार तूं चिंता करपाची गरज ना बीजेपी इज विनिंग इन साउथ गोवा विथ 50,000 प्लस लीड प्रेसिडेंट मोदीची तुम्ही रॅली सांकवाळा दवरल्या कित्याक खातीर म्हणजे जालां तशें. तो लागींचो कॅन्डिडेट म्हणजे कॅन्डिडेट लागीं म्हणून जाल्यार तुमकांय सांगता की पयलीं आमची रॅली ही कुडचड्या हांगासर जावपाची आशिल्ली पण जालें कशें की टायमींग जो पयलीं आशिल्लो तो 4 आशिल्लो लास्ट टायमींग बदललो तो जालो सांजचो 7:30 PM 6 o'clock 6:30 येतलो रातचो जर वयतलो आसत जाल्यार ताका हेलिकॉप्टरान जर गेलो जाल्यार काळोख जातकच हेलिकॉप्टर अलाव करना वचपाक आनी बाय रोड जर गेलो जाल्यार संपूर्ण दक्षिण गोवा हें बंद करचें पडटलें आनी तातूंतल्यान सगळेच जाण ब्लॉक जावन उरतले आनी निवडणुकीच्या वेळाचेर लोकांक त्रास करपाक आमकां नाका आशिल्लें आनी म्हणून आमी ती शिफ्ट केली तर हांगा कशें जातलें हांगा आमच्यान डायरेक्ट बाय रोड विमानान देंवतकच बाय रोड ते 10 मिनटां भितर थंय पावपाक शकता तिजे आमकां कॅप्टन विराटाक लागून काय ना आमी ताका कॅरूच केन्ना हुईज कॅप्टन विराट काय म्हणटा हांव विचार करता तो तेचें कितें रे ते स्वताच्या मतांत हातून दाबोलीच्यान इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्लें म्हणून थंय जितले मेळिल्ले पळय तेच्या पेक्षा कितले कमी मेळटे ती पळय मत आनी मागीर म्हाका प्रश्न विचार त्यामुळे कोणाक भिवपाची गरज ना आमी भारतीय जनता पार्टी कोणाक मेळना इज अ स्टेट फायट सांग आनी कितें तुका आनी विशय कितें जाल्यार उलयन दिवचे पंतप्रधान आता ही मिटींग घेता पण ती खंय एक्झॅक्टली सारकी दिस इज जस्ट अपोजीट सांकवाळ हांगासर अपोजीट बिर्ला टेंपल जें आसा त्या बिर्ला टेंपलच्या आमी एअरपोर्टार वतना लेफ्ट सायडीक तो ग्रावंड आसा पळय त्या ग्रावंडाचेर मिटींग जाता आनी कितें आसलें धन्यवाद तुमकां थँक्यू